45th डे आणि कालूच अशी एक बातमी घडली की मयेम साखळे आणि बिचोलचे जे BJPचे कार्यकर्ते आहात ते सगळ्यांनी पयलीं साखळे ते जमले आणि त्यांच्यानी मागीर बिचोले पोलीस स्टेशनार गेले निवेदन घेवन कोणाच्या अगेन्स्ट ह्या चळवळीचो जो एक खामो आहा स्वप्नेश शेल्लेकर त्याच्या बद्दल एक तेंच्यांनी मोर्चा काढली पयलीं तेंच्यांनी नोटीस बीन काढली की सगळ्या कार्यकर्त्यांक रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी पयलीं साखळे येवपाचें आनी साखळेसून आमी मोर्चा घेवन हांगासर वयतले बिचोले पोलीस स्टेशनार वयतले आनी ते एक निवेदन दितले. तांकां इतकेंच म्हणपाक सोदता की आमच्या घरच्यांनी आमचेर एक बरो संस्कार दिल्ले आमकां एक आमी सारके म्हणजे सारके कायदे नियम पाळपी आमी मनशां आनी हे जे लोकांनी म्हणजे जो गैरसमज निर्माण केल्लो आहा कितें म्हणूं की ह्यो स्वप्नेश शेल्लेकर लोकांक भडकयता आनी तेणी लोकांक हांगासर पेटोवन घातला की हे जे लोधा प्रकरण आहा त्या बद्दल आनी तेणी CMा बद्दल वेगळे वेगळे कितें कितें उलयलां तेंच्या धर्मा बद्दल तेंच्या जाती बद्दल आनी बाकीच्या कार्यकर्त्यां बद्दल जाल्यार ती ह्या गोष्टीचे आमी जाल्यार निशेध करता. आमी स्वप्नेश शेल्लेकरान तशें तांकां कांयच म्हणूंक नासलें. तेंचें फक्त इतकेंच म्हणणें आहलें जर ह्यो जो CM आहा तो जर आमच्या गोंयचो जर CM आहा जाल्यार तेणी ह्या प्रत्येक गोष्टीचो तेणी कितें म्हणटा ते आमचे हे घेवपाक जाय आसलो म्हणजे सलाह घेवपाक जाय आसली प्रत्येक लोकांची आनी तेज्याच खातीर आमी CMा कडेन गेल्लेले. CMानूच आमकां आपयल्लें की तो जो शिवानंद बाकरे आहा तेज्या थ्रू तेणी आमकां मॅसेज धाडलेली आनी आमकां थंयसर आपयल्लेले हांगासर खंयसर रवींद्र भवनान आनी रवींद्र भवनान आमी गेले आनी सांगलें आमी की आमचें अशें आहा त्या बद्दल तुमचें कशें म्हणणें. तेजेर तेंच्यांनी म्हटलें की तुमचें जर कितें आहा तुमकां जर खंयचें कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें आहा 77 जाणांक तुमची जर जागांचें कितें दिवपाचें आहा जाल्यार आपूण ताका हेल्प करता. तुमची वाटो मोकळी करपाची आहा आपूण तें करता. आनी तेणी वयल्यान एक आमच्या आवयक एक आईक आमच्या बोट दाखोवन म्हटलें की ही जी बायल आहा पळय ती फाटली आतां फुडलीं 10 वर्सां केस लडटली इतक्या वर्सां मेरेन ती जिती उरतली का अशें तिणी स्वता म्हटलां. आनी हो जो शिवानंद बाकरे आहा पळय ह्यो स्वता थंय बसोन आयकपी मनीस आनी काल त्या मनशान ह्या शिवानंद बाकरेन अशें उतार दिल्लेले आमी जाल्यार ताचो निशेध करता. ह्यो कारापूरचो आसून आमच्या कारापूरच्या आईक ह्या CMान जशें म्हटलां उतरां म्हटलां तो जो वेगळ्या तरेन सांगून म्हणटा पळय काल प्रेसाक म्हटला पळय तेजो जाल्यार आमी निशेध करता. आनी हेणी अस्सल CMा कडेन रावून काल अस्सल प्रेसाक फोटींग उलयलां हें आमी जाल्यार सगळें म्हणटा. जर भारतीय जनता पार्टी ही जर खरी हिंदुत्ववादी पार्टी आहा जाल्यार आमी हेंकां ह्या लोकांक सगळ्यांक भाजपाचे जे कार्यकर्ते आहा तांकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमी सांगा खंयच्या देवळान येव ते. कालची जी घटना घडल्या ज्या CMान जशें ह्यो शिवानंद बाकरे म्हणटा की अशें जावंक ना जाल्यार हांव त्या शिवानंद बाकरेक आनी ह्या बाकी सगळ्या BJPच्या कार्यकर्त्यांकूय म्हणटा की तुमकां जर दिसता तुमची सारकी हिंदुत्ववादी पार्टी जाल्यार तुमी सांगा. जर तुमी म्हणटा की आमी समज जर खंयच्या देवळाचें सजेशन करता जाल्यार आमची ही शांतादुर्गा आसात फुड्यान जाल्यार तुमी सांगा खंयच्या देवळान येवते. आनी त्या देवळाच्या घाटी सकयल रावून आमी सगळे कारापूरचे सांगता की CMान अशी गजाल आमच्या आवयक म्हटलेलीच. आनी जर तुमकां जर कापातना तुमी जर खरेंच हिंदुत्ववादी आहा म्हणटा जाल्यार तुमी त्या गोष्टीचो त्या घाटी सकयल रावून त्या देवळान रावून तुमी तेचो निशेध करपाचो. तुमी सांगपाचें की अशें म्हणूंक ना म्हणून. जर तुमकां खरें कितें तें खबर आहा जाल्यार तुमी सांगपाचें आनी आमी सांगता. आनी ती जी घटना जी आवयक आमचे आवयक ज्या CMान सांगली तीच गोश्ट आमच्या आवयक ताका स्पश्टीकरण दितली.